येवकार हा समृता कणगावकर. सुरवेक पळयचे हेडलायन्स. शेनवारा मांद्रे जालो भिरांकूळ अपघात. अपघातात 2 चलयो आपटाक खलास. तिसरे चली गंभीर जखमी. दुबावीत गाडयांक घेतला ताब्यात. सांगेचो समाज वावुरपी अमित नायक आनी ताच्या वांगड्यांचेर हल्लोखोरांनी हॉकी स्टिक घेवन केलो जीवघेणो हल्लो. ओल्ड गोवा येवपी प्रकल्पांचेर गोंयकारांचो निषेध. बफर झोनात रे कसली बांदकामां. सरकाराक वाट लावपाक पोरणे गोंयच मेळटा, विचारतात गोंयकार. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. शेनवारा मांद्रे वाठारांत भिरांकूळ अपघात जालो. 3 चलयो एका दुचाकी वयल्यान वयताना तांकां गाडयेन धपको दिल्ल्याचो दुबाव आसा. 2 जाणांक मरण आयला जाल्यार तिसरे गंभीर जखमी आशिल्ल्यान ताका हॉस्पिटलांत व्हेला. दुबावीत गाडयांच्या ड्रायव्हरांक अटक केला. पुलीस फुडलो तपास करतात. पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट. मांद्रे म्हणटा थंय एक एक्सिडेंट जाला. व्हडलो एक्सिडेंट जाला आनी अजून कळूंक ना कितें जालां तें. पण अशें आयकूंक येता की 2 जाणां ऑन द स्पॉट डेड जाल्लेलीं आसा आनी तिसरे इंजर्ड आहा ताका हॉस्पिटलांत घातलेले आसा. आनी आतां हे PI मांद्र्याचो जो जॅकीश तो ऑन द स्पॉट हांगासर आसा आनी तेणें डिटेक्ट केल्लो आसा एका ट्रकाची धडक लागलेली खंय ताका आनी ट्रकान थंय डॅश मारून हो एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी तो ट्रकूय तेंच्यांनी इमिडिएट आगारवाड्या म्हणटा थंय धरलेलो आसा. आनी आतां फुडली जी कितें आसा तें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. सर हे मांद्रे एक्सिडेंट जाला पळय ट्रक कोणाक अरेस्ट बी केला? ट्रक आमी दवरला, ड्रायव्हराकूय दवरला आनी इंजर्ड आयला तांकां शिफ्ट केल्या आनी फुडली कारवाय चालू आसा. आनी इमिडिएटली ट्रकूय दवरला, ड्रायव्हरूय. फॉर द इन्वेस्टिगेशन इज ऑन. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, समृता कणगावकर आनी ओमकार देशप्रभू. शुक्रारा राती कडेन सांगेचो समाज वावुरपी अमित नायक आनी ताचे बरोबर आशिल्ले चेतन नेत्रावळकर हांचेर हल्लोखोरांनी हॉकी स्टिक घेवन जीवघेणो हल्लो केलो. समाज वावुरपी अमित नायक नेत्रावळी वाठारांत जावपी भ्रश्टाचार सदांच उक्ताडार हाडटा अशी माहिती गोपांनी दिल्या. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काल सांगे तालुक्यातल्या अमित नायक ह्या एका सोशल मिडियाचेर काम करपी व्यक्तीचेर घरा येताना गाडयेचेर कांय 4 जाणांनी रातचे गाडी आडून अटॅक केले. ह्या वेळाचेर ताणें जीव वाचोवपा खातीर आपल्या पद्दतीन म्हणटा तशें रानाक आनी खंय तरी लिपून आपलो जीव सेफ करपा खातीर यत्न केलो आनी तो जीव वाटोवपा खातीर सेव जालो. जेन्ना अशा तरेच्यो घटना एखादो पत्रकार किंवा एखादो जागृत नागरीक उलयता त्या वेळाचेर तांच्या संरक्षणा खातीर आतां विशेष रित्या कायदे काडपाची गरज आसा. सद्याक ही जी सांग्यार घटना जाली त्या घटनेचेर सांगेचे पुलीस आतां गंभीर्यान लक्ष दिवन आसा. पूण हेजें इन्वेस्टिगेशन कितलें स्ट्रॉंगली आनी कितलें पारदर्शक जातलें आनीक ते जे कोण अटॅक करणारे आसा ते कितल्या बेगीन पुलिसाच्या तावडीन येतले हाचेर सगळ्यांचो दोळो लागिल्लो आसा. एक्झॅक्ट तिमल्या म्हायती कडेन जेन्ना कोण ना काळोख जालो ती गाडी आड घातली. 4 जाणांनी गाडयेर अटॅक केले, हॉकी स्टिक घेवन ग्लास फोडले आनी फोडले नंतर जे चेतन नेत्रावळकर आसा ताका दिसलें की हांव ड्रायव्हिंग करता म्हण थंयच पयलीं अटॅक केलो ड्रायव्हर सायडीच्यान. पूण हांव नाशिल्लो त्या जाग्यार, तो मार ताका पडलो. जेन्ना तांकां कळ्ळें की अमित न्ही सो म्हाजेर अटॅक केलो, हांवें पयल्या ही हॉकी स्टिक हांगा घेतली आनी दुसरी मारलेली तकली हाजी पळय ती हांवें अशी केल्यार हांगा पडली आनी तिसरी पळय हांगा बसली आनी 2 जाणांनी धरलो म्हाका. म्हागेलें फिटनेस हेणें की हांव एक्युरेट
सदांच स्पोर्ट्सा खातीर हांव जे एक्टिविटी खातीर करता. सो म्हाका खबर आसलें की तेंचे आंगलट माटी आसले, पूण एक फावटी हातींतलो हांव सुटत जाल्यार हांव वाचतलो. ह्या निमतान हांवें ऑपोजीट डायरेक्शनान धांवलो. सादारण 40-50 मिटर हांव धांवलो. तेजे नंतर केवणांतलो कोण तरी भुरगो अमीत बस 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 तुका मारता म्हणपाक लागलो आनी म्हाका गाडयेर बसयलो. तेणी सादारण म्हाका एक आनी 50 मिटर लांब पयस व्हेलो आनी हांवें मागीर ताका रस्त्याच्या सायडीच्यान हे भाट आसा थंय आनी 20 स्पिडींतल्यान तेणें थांबयलें. हांवें गाडये वयल्यान उडी मारली भाटाक आनी उडी मारली नंतर हांव भाटां भितर सरलो. सो तिमल्याल्या भाटाक एक खारीज आसा, सादारण म्हाका दिसता एक ह्या हायटीचो एक सुपारी माडये इतली हायट. त्या खारजा हांव पडलो आनी जेन्ना खारजा हांव पडलो हांवें श्वास घेतलो की हांव वाचलो, कित्याक तो खारीज सादारण लांबची लांब एक 100 मिटर खारजांतल्यान हांव चलून गेलो. कित्याक जेंचे आंगलट मटी आसा म्हाका गॅरंटी आसलें की खारजा येवची ना म्हणून. सो हांवें रान धरलें, मागीर रान धरलें आनी फोगोट्या मारणाचो आवाज धरलो की गणपती पावयता. सो हांवें रानांतल्यान सादारण म्हाका दिसता 2 किलोमिटर रानाकच घुसपाक रावलो. थंय न्हिदलोय बीन हांव, कित्याक दांडी मारले नंतर घुंवळशी येवपाक लागली. सो मागीर हांव रानांतल्यान चलून बसकावरी म्हणटी पावलो आनी एक घरा गेलो आनी मागीर बायले फोन मारलो, मोबायल भितर आशिल्ले. सो हांवें हेचो एटॅक आसतना एक नांव आमकां आयकपाक आयलें अभिजीत देसाय, की करप्शन जें करलां नेत्रावळीत चल्लां. अभिजिताक तुमी जे नाटकां करून फसोवपाक सोदता, कित्याक हांवें हेजे पयलीं सांगलें. मलकण्या एक मिटींग जाल्ली, त्या मिटिंगेक राजेश मलकणचो तेणें एक ठराव घेतलो थंय, म्हणल्यार एक 4 जाणां मदीं की अमिताक मोडून घालपाचो. ह्या खातीर सांग्या वयल्यान थोडे म्हाका घरा कडेन सांगपा आयले की अमित रातचो भोंवनाका. पूण म्हागेलें काम जें आसा रातचो भोंवपाचें, कितें रिपोर्टींग किंवा बाकीचे वेगवेगळी कामां खातीर आमी भायर आसतात. पूण ह्या षडयंत्रां भितर अभिजीत आसात, त्या भायर राजेश मलकणचो आसा, तो सुभाष फळदेसाय बरोबर भोंवता, हेजो हात आसपाक. कित्याक हे इन्सिडेंट हांवें 1 म्हयनो पयलीं म्हाज्या घरकान्नीक सांगलो की म्हाका जिवाक थ्रेट आसा, कोर्टाक कळय, तूं स्टेटमेंट कर. आनी हांवें व्हिडियो काडलो की तूं कोर्टाक जेन्ना स्टेटमेंट दितलें करप्शनाचेर तूं म्हाका सेफ्टी प्रोवायड कर. म्हागेलो युट्यूबाचेर उल्फा सांगेम चॅनलाचेर तुवें हो व्हिडियो पयल्या जाल्यार कळटली तुमकां ती इन्सिडेंट हांवें पयलीं नॅरेट केल्लो की म्हाजेर एटॅक जावपाचो आसा आनी सत्य जालें. आज जो एटॅक जाल्लो आसा तो प्री प्लॅन आसा, कित्याक हाजे पयलीं सुद्दां ताका हें येतालें, इवन ताका कोणा कडल्यान हें येतालें की तूं बी सेफ, तुका तुजो प्लॅनिंग चलता, तुजो बंदोबस्त करपाचो चलता. आनी रिजन कितें, जें आमी नेत्रावळी भितर जे करप्शनाचेर आमी विशय घेतल्यात आनी थोडे जे आज विशय ऑलमोस्ट पुलीस स्टेशनार पावन FIR जावपाचे हाजेर आसा आनी थोडे व्हिडियो हातूंतल्यान इन्क्वायरी बसयल्ली आसा. ह्या सगळ्या हाजेर आमकां स्टॉप करपा खातीर, आमचो मोरल डावन करपा खातीर अमिताक आज एटॅक केल्लो आसा. पूण आज देव आसा, हांव परत सांगता, आज गणपती वता तेन्ना आमी आज सत्यान आसा. जे कोण हे भिजूड जे लोक आसा पळय तांकां खरें कायद्यान नाका. सो ते भिजूड लोक अशे फाटल्यान वार करतात. आमी आज तुमकां परत सांगता, ह्या करप्शनाचेर आमी आनी मुखार सरतलीं, आमी भिवची ना. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, रमेश नायक राऊत, समृता खणगांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदां येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांतले 20वें सागरी राज्य उदरगत परिशदेची आनी भारताच्या सागरी मळा खातीर म्हत्वाची उदरगत जाली. 2 दिसांच्या ह्या कार्यावळींत बंदर साधन सुविधा, आधुनीकरण, संपर्क आनी वैज्ञानीक अनुपालन अशे 100 वयर गंभीर प्रस्न सुटावे जाले. मुखेल परिणामान जहाजां खातीर आश्रय स्थानांची थापणूक, बंदरांचेर सोद घेवपाची उपकरणां विकसीत करप आनी दर्यादेगांक गरजेचे कामगार म्हूण मान्यताय दिवप हांचो आस्पाव आसा. तशेंच कामगिरी वाडोवपा खातीर MSDCन राज्य आनी बंदर क्रमवारी पद्दत सुरू केल्या. केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवालान वधावन हांगा भारताच्या 13व्या मुखेल बंदराची बुन्याद आनी गालाथिया खाडीक मुखेल बंदर म्हूण नेमप ह्या सारक्या कर्तुबांचेर उजवाड घालो. नव्या उपक्रमान मेगा शिप बिल्डिंग पार्क आनी इंडियन इंटरनॅशनल मॅरिटायम डिस्प्यूट रिझोल्यूशन सेंटर हांचो आस्पाव जाता. कोचीन शिपयार्डान भारताचो सगळ्यात व्हडलो ड्रेजर आनी गुजरातांतल्या लोथल हांगच्या राष्ट्रीय सागरी दायज संकुलाची इतिहासीक कील घालप लेगीत उल्लेखनीय आशिल्ले. We have discussed hundreds of issues regarding infrastructure, connectivity, all like modernization, mechanization, digitization, all the important parameters which is very much essential
to enhance the efficiency of port operation and also for coastal shipping, exim cargo, inland waterways, and water policies, regulation, enactment, all kind of issues, and also the taxation. Everything has been put into the discussion, and that is why I believe it was a very, very lengthy discussion and lot of thought-provoking deliberation. And I believe this is one of the most successful Maritime State Development Council meeting. And I believe this is mainly to enhance our capacity, efficiency, particularly to achieve that targeted destination, to make India one of the top 10 leading maritime nation in the world by 2047. केंद्रीय मंत्र्यान गोय ग्लोबल क्रूज हब म्हणून स्थापन करपाची येवजण मांडली आणि मुरगांव पोर्ट ट्रस्ट संभाव्य कोळसो हब जावपाची शक्यताय आशिल्ल्या हुस्क्याचेर उपाय काडलो. Goa, we want to make it a global hub for cruise. It will be one of the biggest cruise industry in the near future. Goa is a very, very lovely destination for whether it is domestic or international like tourists. It is always a lovable destination, and our ministry is committed with the support of the local people of Goa. We are definitely going to make Goa one of the global hub for cruise. But there are concerns amongst the people that the Marmagao Port Trust is being converted into a coal hub with the increase in the coal handling. Do you have anything to say on that? No, because we are creating certain infrastructure which will never create any pollution. That is why a dome is under construction at the expense of like 180 crores by JSW, and we want to always make Goa as an eco-friendly destination, green port. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीष परब आणि संगीता ओली. युनेस्को संवसारीक दायज स्थळांचेर वाडत आशिल्ल्या बेकायदो आनी अवांछीत प्रकल्पांक थळाव्यांनी विरोध केलो. गोंय सरकाराक फकत पोरणे गोंयच मेळटा. आमचो गोंयचो साहेब हांच्या प्रदर्शना पयलीं ओल्ड गोवा हांगा युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट सांबाळपाक मास्टर प्लॅनाची मागणी थळाव्यांनी केल्या. आमच्या पोरण्या गोंयची TCP वाट लावपाक सोदतात काय कितें? वाठारांत येवपी व्हड प्रकल्पाक लागून आमचे संवसारीक दायज आनी थळावे पावित्र्य आनी थंयचो सैम नश्ट जातलो. वाठारांत आमकां हे प्रकल्प नाकात. हे प्रकल्प रद्द करात. थळाव्यांनी पत्रकार परिशद घेवन सरकाराक उजरावन काडले. हे सरकार आपले प्रकल्प हाडून हाडून गोंयचो सैम इबाडपाक उठल्यात. सगळ्या गोंयकारांनी आमच्या गोंयच्या दायजाक सैमाक राखपाक मुखार सरचे थळावे मागतात. आमी TCPन पयले सद्याक ओल्ड गोवा इशूवा लागून येयल्ले. ओल्ड गोवा एक्सपोजिशन जावचें आसा. TCPन थिंगा 4 फार्म हावसां पास केल्या इन द बफर झोन. खंयच्या मॉन्युमेंट? कपेलाचे माउंट मेरी चप्पल. तेजो 100 मीटर बफर झोन आहा. तितून 4 फार्म हावसां पास केल्या. एक फार्म हावसाक 4 बेडरूम आहा जाल्यार 40 बेडरूम जाले आनी तेका तेकोन उदक 40 बेडरूम जाले जाल्यार ही हॉटेलां आनी थिंगा वॉटर टँक्स घायल्या 100 मिटरांचो ग्रावंड फ्लोराचेर जाल्यार हे स्विमींग पूल. ह्या TCP गोंयचे सरकार हांकां फकत ओल्ड गोवा मेळटा रे. आतां ओल्ड गोवा एक्सपोजिशन जावपा आहा मरे. आनी हे फार्म हावस घायले ते फार्मार दिल्लीचे आनी हिंगा ते हाय फाय हॉटेलांनी रावता जाल्यार हें कित्याक आमी मास्टर प्लॅन डिमांड करता. मेन कितें सगळें इलिगलिटी जाताय तें टोटली बंद जावपा जाय. एसो हिल स्लोप्स कन्वर्शन जायना थिंगा हें करूं शिरपणा. इन गव्हर्मेंटूय इन्वॉल्व चड आहा आनी थ्रू गव्हर्मेंट टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग ऑफिस हें चड मुखार वयता आनी ते सायड जाणाय कोण आहाय ते. आमगे सगळें चल्लां आतां कित्याक भितर लायटीन कितें चल्लो तें खंयच्यान कितें पार्सल पावताय कितें पावता हांव नको. कित्याक एसो जाल बगर एसो पास जाय जावपा ना. तुमचो डिमांड कितें? डिमांड कितें? डिमांड आहा एसो लुगरांची एसो कन्स्ट्रक्शन जावपा शिरपणा. भोव करून ओल्ड गोवा एरिया हेरिटेज एरिया जे बफर झोन आहा नो डेव्हलपमेंट झोन आहा ती जावपाकूच जायना.
गव्हर्मेंट फर्स्ट अँड फॉल कितें एप्लिकेशन येयलो तें तेन्ना कॅन्सल करून उडोवपाक जाय. आनी हें सगळें करप्शन करता हांव सीएमा कडेन मागता हें इलिगलिटीज चलता तें बेगीनूच बंद जावपाक. इलिगल बंगलोज कन्स्ट्रक्शन आनी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट चॉकलेट एक्झिबिशन सेंटर हें सगळें आमचें हें सगळें इलिगल चलता पळय तें सगळें बंद जावपाक बेगीनच हांव सीएमा कडेन मागता. आनी आमचें आतां एक्सपोजिशन येवपाचें आसा त्याच प्रमाणे आमी सगळीं एकठांय जावन आमी हो निशेध मारता हें सगळें इलिगलिटीज आसा तें बेगीनूच बंद जावपाक. ओल्ड गोवा डिस्ट्रॉय करूं नाका आमकां बरे भशेन सांबाळूंक जाय आमचो गोंयचो पांय खातीर. तेच भाशेन हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता सगळीं फॉर्मां भरून आमकां गोंयाच्यो बसत सगळीं भायर सरोन आमी एकवटान सगळीं गोंयच्या बसत वावरुया म्हणून इतलेंच म्हजें. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. श्रीपाद नायकान झोन 2 सेटलमेंट बदलपा खातीर आपले सुमार 12,000 स्क्वेअर मिटर मालमत्ते खातीर दिल्ली मान्यताय फाटीं घेतल्या. गोंयच्या ग्रीन झोनाक धोको निर्माण करपी राज्य सरकारान हाडिल्ल्या कायद्यात श्रीपद नायकाचोय उल्लेख आसलो. ती जमीन झोन बदलपाक ताणें न्हयकार दिलो. हे बाबतीत बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगशान पत्रकार परिशदेंत ताजी तोखणाय केली. बीजेपी सरकाराचो नॉर्थ गोवाचो MP बाब श्रीपद नायकाक कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुका. ऑलमोस्ट 12,000 जमीन जी तुवें सेटलमेंट करपाक झोन चेंज करपाक घायिल्ली तुगे कोसेसाक खूंय काय लागोलें की गोंय साल्वार करपाक जाय, ग्रीन झोन जें आहा तें आमी मेंटेन करपाक जाय. आनी तुगे कोसेसाक लागून तुवें एक नियाळ केलो आनी एक पिराचीत तुका म्हाका दिसता बाब गणेश चतुर्थीच्या दिसांनी तुका बाब आमगेलो गणेश लॉर्ड गणेशान तुका एक विचार दिलो आनी ते विचारांतल्यान तुवें डिसिजन घेयलें विच इज अ वेलकमिंग डिसिजन. वी रियली लायक टू एप्रिशिएट our honorable MP of North Goa for taking this decision and for taking a decision to take back and give away the approvals which have got. VIP beneficiaries, गोंयचे आमदार, गोंयचे मंत्री, गोंयचे मंत्र्यांगे बायलो, गोंयचे आमदारांगे बायलो, तागे सोयरे एशकोन 18 सर्वे नंबर जाय, 18 जागे आहाय. सर्वे नंबर जायते बट 18 आमकोडे आज जोरी तोरी चोवपाक गेले जाल्यार 1,34,243 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड हॅज बीन proposed फॉर झोन चेंज आनी कन्वर्ट टू सेटलमेंट बाय मिनिस्टर्स अँड MLAs. हें ऑलरेडी इन पब्लीक डोमेन. तुम्ही गोंयांत जाणा कितलेशेच इश्यू चल्ल्यात पूण सगळ्यांत म्हत्वाचो जो इश्यू म्हणजे लोकल विधानसभेनी तो गाजलो, स्थानिकय गाजता, आज नॅशनल मिडियाचेरय जो गाजता तो म्हटल्यार वेगळ्या वेगळ्या तरेची जी लँड कन्वर्जन्स गोंयांत सुरू करपाचें ह्या सरकारान एक होलसेल पद्दतीन जें सुरू जालें तातूंतल्यान म्हाका दिसता खूब नांवां उक्ताडार आयलीं. कितलेशेच जाणांनी जी एप्लिकेशन केली तातूंत खूब हायफाय VIP लोक आशिल्ले आनीक वेगवेगळे तरेचे चडशे गोंया भायलेय लोक आशिल्ले. आनी हो जो लँड माफियाचो प्रकार आसा आनी तातूंतल्यान गोंयची कितलीशीच लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन फाटल्या ह्या 4-5 वर्सां भितर जी कन्वर्ट जाल्या तातूंत जी वेगवेगळी नांवां आयलीं तातूंत मोठे मोठे पॉलिटिशनाची नांवां आयलीं आनी तातूंतलेच एक गोंयचे इतके वर्साचे एक खासदार जे आशिल्ले बाब श्रीपाद नायक आज एक केंद्रीय मंत्री आसा तांचेय नांव हितून जालें. आनी म्हाका दिसता खंय तरी हे श्रीपाद भाऊक ही खंयच्यान तरी आज एक बरी बुद्धी जाली की तांणी एक डिसिजन जे अनाउन्स केले की आपणे जे प्रोजेक्ट जो कन्वर्जनाक घातलेलो सेक्शन 17(2) च्या अंडर तो आपूण आज आपले एप्लिकेशन फाटीं घेता. म्हणजे हाजे वयल्यान एक दिसले की ही सगळी प्रकार चल्लो तो चूक आसा. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. 13वे अवर लेडी ऑफ फातिमा कप सर्त जाली. सर्तीत उगवेर रायझिंग दिगरपालान SCक हारयलो. 4-1 अशा गोल फरकान हो रंगतदार खेळ सोंपलो. दिकरपाल फुटबॉल खेळा मळार जाल्ले 13वे अवर लेडी ऑफ फातिमा कप अंतरगांव फुटबॉल सर्तीत दिकरपाल SSCचेर
उगवे रायझिंगान जैत मेळून सर्तीच्या क्वॉर्टर फायनलीत सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. शेनवारा गोंयांत उत्तर आनी दक्षिण गोंय ह्या दोन्ही म्हालांनी हलको ते मध्यम पावसाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान हवामानाची खर शिटकावणी दिवंक ना. राज्यान कांय वाठारांनी कमी चड पावस पडपाचो अदमास आसा. चडांत चड तापमान सुमार 33 डिग्री सेल्सियस आसतले जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस मेरेन देंवपाची शक्यताय आसा. शेनवारा हवामानाची शिटकावणी ना. कमी चड पावस पडपाची शक्यताय. तापमान उरतले थीर. शेनवारचे तापमान 33 आनी 25 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.